नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत सध्या हडफड्याचे अग्नितांडव बरेच गाजता. एका नायट क्लबाक जो उजो लागलो तातूंत 25 जाणांचे जीव गेले आनी ही अशा प्रकारची गोंयांतली पहिली घटना आसतली उज्यान 25 जाण होरपळून मेले किंवा गुदमरून मेले. आज गोंयभर हें प्रकरण गाजता. वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो ताचेर चर्चा सुरू आसा. कमिट्यो स्थापन करतले म्हणून सांगता किंवा कमिट्यो स्थापन केल्या आनी हें प्रकरण फुडें व्हेलां. पूण जेन्ना आमी बारकायेन ह्या प्रकरणा कडेन पळयता तेन्ना एक गोश्ट स्पश्ट जाता. केवळ कमिट्यो स्थापन केल्यो म्हण जावच्यो ना. हाच्या फुडें अशा प्रकारचे इन्सिडंट घडोवंक जायना म्हणून आमी खंयची काळजी घेतले. आमच्या बरोबर आज स्टुडिओन आसात एक पयलींचे वरिश्ठ अधिकारी. शासकीय कामकाजाचो दीर्घ अनुभव तांकां आसा आनी तांच्यांनी अशा प्रकारच्यो आपत्कालीन वेवस्थापनाच्यो अनेक गोष्टी हाच्या पयलीं हाताळिल्ल्यो आसा. अशे बाब एल्विश गोम्स हे आमच्या स्टुडिओन आसात. एल्विश बाब, तुमचें स्वागत आसा. देव बरें करूं. जी घटना अडफड्यां घडली, ज्या नायट क्लबाक उजो लागलो आनी त्या उज्यान 25 लोक मेले, अशा प्रकारची ही पहिली घटना. म्हाका एक सांगात, तुमी ह्या घटने कडेन कशा पद्दतीन पळयता? ह्या घटने कडेन हांव असो पळयतां की सरकाराची यंत्रणा किंवा सरकार अशा डिजास्टरांतल्यान एक कितें लिसांव पळय म्हणटा तें शिकून आयिल्लें आसना. कित्याक हाजे पयलीं अशे डिजास्टर जाल्ले आसा आनी योग्य पावलां जर टायम टू टायम मारिल्लीं जाल्यार ही दुर्घटना जावची नासली. ही फक्त केअरलेसनस, हलगर्जीपणा अशीच, म्हणजे कोणाक केअरच ना, कायद्याक कांय व्हॅल्यू ना आनी रुल्स बिल्स म्हणटा ते तसल्या मनशांक लागना, अशांतलो हो प्रकार. हां, म्हणजे जे तुम्ही म्हणटात की कायद्याचें उल्लंघन करून हे सगळ्यो गोष्टी जाल्ल्यो आसा. आनी एक गोष्ट हाज्या पयलीं स्पश्ट जाल्ली आसा की अनेक लायसन्स थंयसर नासली. त्याच बरोबर मुळात डेमोलिशन ऑर्डर आसली. हें अशें आसतना नायट क्लब आसा पळय तो बिंदासपणान चालू आसलो. म्हाका एक सांगात, हो कोणाच्या आशिर्वादान चालू आसलो? हो आशिर्वाद राजकीय मनशाचोच आशिल्लो. ताका तें सामकें निश्चित. ताजे पयलीं सांगता की हे पळय डेमोलिशन ऑर्डर तुमी म्हणटा पळय तो तातूंतलो एक ल्हानसो भाग. हाजो जर इतिहास जर पळयशी जाल्यार तें बांदलां खंय? तें बांदलां एग्रीकल्चरल टेनंटेड लँड. 18 केचे अंडर ताका कांयच करपाक मेळना. हातूंत टेनंट आसा. टेनंट आसल्या कारणान हे पयले सुवातेर थंय जी मेकॅनिजम आसा सरकाराची, तो तलाटी जावं, मागीर तो मामलतदार जावं, मागीर तो डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टर, ह्या डिपार्टमेंटांनी पयले सुवातेर तें सगळें बंद करूंक शकतले आसले. थंय तें मूळच ताणें तें जर काडिल्लें जाल्यार आनी फुडें आनी तें डेमोलिशनाचो प्रश्नच येना आसलो. म्हणून हांव म्हणटा हें वयर ताळाक पळोवचे पयलीं आमी तें मुळाक पळोवपाक जाय. सुरवाती पासून हें पळोवंक जाय आसलें सारकें. सुरवातेक पासून पळोवंक जाय आसलें. आज बेश्टें उलोवन कांय फायदो ना. आज अशें सरकार नी जक रिएक्शन म्हणून कितें करपाचें आहा तें राती केलें आनी फुडें कितें करता तें आमी पळयता. कित्याक नवल अशें कांय ना. हें सरकाराक आतां सदांचेच कशें जालां. तुमकां एक खबर आसा, आमच्या रस्त्यांचेर ऑलमोस्ट वर्साक 300चे वयर लोक मरता. एक्सिडेंटल केसीस जायत आसा. एक्सिडेंटल केसीस जायत आसता. 300 हांगा 25 एका दिसाक जाला म्हणून सगळ्यांचेच लक्ष गेल्लें आसा. पूण सरकाराक तें नॉर्मल कशें जाल्लें आसा. ओके, मरता. आमकांय तें नॉर्मल कशें जालां. हजारांनी लोक जखमी जाता, हात पांय मोडून घरान पडून आसता. तेंय सगळें नॉर्मल कशें जालां. तांकां कायद्यान आतां पळय सावंड पोल्युशनाचो जो बॅन आसा, हायकोर्ट म्हणटा सावंड रातचे पळय आसात ते 10 वरांचेर बंद जावपाक जाय. दुर्लक्ष करता. कांयच म्हणजे केअर ना. कोण हायकोर्ट काय म्हणटा वयल्यान. मागीर तुजे ते आतां ह्यो आमच्यो कासोयो पळया, मोरजी टर्टल नेस्टिंग सायट म्हणटा ती एक तुमकां खबर आसा. इट इज अ बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट. अशें निसर्गाचो एक हें आसा की त्याच जाग्यार येवन ते आपले ताजें घालता. सो ताजेर एक कंप्लीट बंदी आसा. इट इज अ एंडेंजर्ड स्पिसीज कॉग्नायजेबल ऑफेन्स. डायरेक्ट थंय कितें करप म्हणल्यार इतली बंदी आसतना थंय दिल्लीवाल्यांची लग्न जाता, सेलिब्रेशन जाता, मस्तून माडून, आनी कांय एक्शन जायना. जाल्यार असले डिजास्टर आनी कित्याक जावचें ना? कायद्याक व्हॅल्यूच ना. कायदो म्हणटा तें कांय ना अशें जाल्लें आसा. सो सगळें हांगाच्यान स्टार्ट जाता. म्हणजे ज्या पद्दतीन कायद्याचें उल्लंघन करून सगळें सर्रासपणान चल्लेलें आसा, त्या हितून जर आमी पळयलें जाल्यार बर्च बाय रोमियो लेन हो नायट क्लब जाका उजो लागलो आनी जळो,
तेजेर आज सरकारान आनी एक फुडले स्टेप घेतले. कितें म्हणून तर SOP आसा पळय ती तपासली वयता, ती पळयली वयता. कमिटी स्थापन करपाची कमिटी स्थापन केल्ली आसा आनी आज 3 ऑफिसर आसा पळयात तांचें निलंबन जाल्लें आसा. हें जेन्ना आमी पळयता पळय ऑफिसरांचें निलंबन पळयता, ह्या ऑफिसरांक निलंबन केलें म्हणजे हो प्रश्न मिटतलो किंवा हांगासर हें सोंपतलें ना. SOP करपाक कमिटीची पळय नियुक्ती जाल्ली आसा ताचे पयलीं हांव सांगता सरकारा कडेन एक SOP आसा. अशी कितें दुर्घटना जाली की त्या SOP प्रमाणे ते दोग तीग जाणांक कोणाक तरी सस्पेंड करता ना जाल्यार ऑफिसरांक भितर म्हणजे उडयता. ऑलरेडी SOP आसात. SOP म्हणल्यार ते तेंचीच SOP ती अशी म्हणजे आपल्या वयलें एटेन्शन लोकांचें पळय आतां आपल्याचेर आयलां सरकाराचेर. कितें सरकार वो कितें करता अशें पळय ते सगळ्यांचें पळय मन वळटा त्या सरकाराचेर. ते डिफ्लेक्ट करतलो जाल्यार सरकारान कायदे सामकें स्ट्रिक्ट एक्शन घेतल्या. डायरेक्टराक सस्पेंड केलो, आनी कोणाक सस्पेंड केलो, आनी कोणाक सस्पेंड केलो. ह्या सस्पेन्शनाचेर कांय जायना, कांय सुदारणय जायना. कित्याक हाजे पयलीं तुमकां खबर आसा बरेचशे इन्सिडंट जाल्ले आसा. आतां 3 सस्पेन्शनां पळय म्हणटा डायरेक्टर पंचायत आनी तो पंचायताचो सेक्रेटरी. आय कॅन अंडरस्टँड की कितें तरी रोल आसतलो डायरेक्ट संबंदीत. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे सेक्रेटरीक कित्याक केल्या म्हाका आय डोंट नो कितें केलां आसतलें. कित्याक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें काम फक्त कन्सेंट टू ऑपरेट म्हणल्यार उदक जें आसा अंडर वॉटर एक्ट तें कशें सांडपाणी कशी खंय वयतली आनी ताजी वेवस्था केल्या काय ना तितलेंच आसता काम. कन्सेंट टू ऑपरेट अंडर एअर एक्ट पोल्युशन जायना जावपाक तितलेंच आसता. आतां हांगा तिचो कितें रोल आसलो म्हाका खबर ना. लेट आय डोंट नो. आतां फुडाराक कितें तरी डिटेल आयल्या उपरांत कळटलें. पूण 3 ऑफिसरांक सस्पेंड जर करपाकूच जाय जाल्यार 3 ऑफिसरांचे सस्पेन्शनाचेर कांय जावचें ना. तुमकां सांगता पळय आतां हांवें स्टार्ट केल्लें एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट. तुमकां सांगलें तलाटी, मामलतदार, डेप्युटी कलेक्टर ओके हे संबंदीत. मागीर पंचायत सायडीन जी स्थानीक पंचायत आसा ती बॉडी, त्या बॉडीन कितें डिसिजनां घेतलेलीं आसा हाजेर ह्या क्लबाचेर पयलीं ती सगळीं डिसिजनां काडची पडलीं. जो सेक्रेटरी आसा तो तांकां गायड खरो बरे भशेन करतालो काय मिसगायड करतालो तो ताचो आस्पाव येतलो तितून. हे 2 मेन संबंदीत डिपार्टमेंट जाले. मागीर तुजे PDA थंय PDA लागता. कित्याक तो नॉर्थ गोवा PDAन तो आपलो त्या MLAन सगळे PDAच्या अंडर हाडून दवरला. थंय TCPचो म्हाका दिसता येना. PDAन कितें रोल केलो हें आतां इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन थंय त्या एग्रीकल्चर टेनंटेड लँडान आयलें कशें ते PDAकूय पावर आसा मोडपाक. PDAन कितें एक्शन घेतलें तितूंतलो कोण तरी सस्पेंड जावपाक जाय आशिल्लो. मागीर वॉटर आनी इलेक्ट्रिसिटी पळय रिलीज केल्या ज्या संबंदीत डिपार्टमेंटांनी ताणें कितें केलां त्या फायलीचेर पळोवन तांकांय कितें तरी सस्पेन्शन येवपाक जाय. मागीर तुजे गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचो आस्पाव आसूंक शकता. कित्याक आतां तुमी म्हणटा सॉल्ट पॅन म्हणल्यार ते वॉटर इंग्रेस आसतलो तितून टायडल वॉटर. ताणें कितें रोल केला तो पळोवचो पडटलो. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तुमी ऑलरेडी सस्पेंड केला म्हणटा. अशें करून हेल्थ डिपार्टमेंट सुद्दां जर पळयशी ते दोतोरान त्या सॉल्ट पॅनान ह्या कन्स्ट्रक्शनान कसली परवानगी दिली, कशें NOC दिली तेंय पळोवचें पडलें. आनी मागीर तुजें फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन आसा ते कितें म्हणून पळयताले. मागीर तुजे वेट्स एंड मेजर्स आसा ते कितें पळयताले. अशे कितलेशे डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आसा हितून. एक टाक करून 3 जाणांक सस्पेंड केलें आनी आपल्या वयलें एटेन्शन काडून उडयलें अशातलो प्रकार न्हय हो. म्हणून हांव म्हणटा हाजेर ज्युडिशियल कमिशन बसपाक जाय हेडेड बाय अ हायकोर्ट जज. त्याच्या शिवाय दीस वील बी जस्ट एनादर इन्सिडंट, दीस वील बी जस्ट एनादर इन्क्वायरी आनी हो शो सोंपतलो, हें पिक्चर सोंपतलें आनी मागीर आमकां दुसरें पिक्चर पळोवचें पडटलें, नवें पिक्चर पळोवचें नवें पडटलें. पिक्चर पळोवचें पूण पडटलें. आमी जर हांगासर पळयलें ज्या पद्दतीन तुमी सांगलां की केवळ हे 3 ऑफिसर आसा पळय तांकां सस्पेंड करून जावचें ना. जावचें ना. आनी अनेक संबंदीत जी डिपार्टमेंट आसा खूब आसा हांवें सांगल्या ती सगळी तुमी सांगल्या पळय त्या सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावची पडटा आनी थंयच्यान सुरू जावचें पडटलें. इन्क्लुडींग विजिलन्स आनी पुलीस. हें हांवें सांगूंक ना. आतां रातचें काल संडेच्या रातचें ऑफिस उगडून हांकां 3 जाणांक सस्पेंड कर म्हटलें. विजिलन्स डायरेक्टरान ऑर्डर काडली. कितल्या जाणांनी विजिलन्सान सुद्दां कंप्लेन केल्ली आसतली ह्या असल्या क्लबांचेर. ते कोण एक्शन घेतलो. आनी त्या एरियांतले पुलीस आसा ते कितें म्हणून पळयताले हें सगळें. सो कितलेशे डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आसा. म्हणून एक सारकी खोलायेन चवकशी जर करतलो इतल्या डिपार्टमेंटांक ती मुखार हाडचें पडटलें. आनी ओवरऑल ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांचेर दबाव कोण हाडटालो. एक कोण तरी ऑफिसर हांव सांगता हे पळय सस्पेंड जाले आनी जातले जांचेर कारवाय जातली ताणें मेकळेपणान येवन जर सांगत जाल्यार खुबसो फरक पडोंक शकता. अल्टिमेटली इट इज पॉलिटिकल प्रेशर.
म्हणजे हे सगळें चलना पळय ते पॉलिटिकल प्रेशराचेरूच जालां, केवळ हे ऑफिसरान आपल्या अधिकारान हें करूंक ना. पॉलिटिकल प्रेशर असल्या शिवाय कोण असो दुर्लक्ष करचो ना. एज अ ऑफिसर म्हाका दिसता तें दिसता 18K टेनंटेड लँड तें टेनंटेड लँड, थंय कांय येवपाक जायना. म्हणजे कायदो निव्वळ आसा, कायदो निवड आसा. येवंक जायना. येवंक जायना. पंचायतीन कशेंच पास करूंक जायना, PDN ते पास करपाक जायना, उदक ताका रिलीज करपाक जायना, लायट ताका दिवपाक जायना, कितें फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ताका लायसन्स दिवपाक जायना. कशें शक्य आसा हें? म्हणजे ह्या सगळ्यांचो रोल आनी भितून आनी येयलो. फायर डिपार्टमेंट विसरलो हांव. ते पळय ते सुरसुरी सोडटा, हें आतां एक न्यू फॅशन जालां, सुरसुरी सोडपाचें वयता तें. ती सुरसुरी सोडपाची कोणें परवानगी दिल्या तुमकां? बरें चल, एक कोल्ड पायरो म्हणटा ते एक सेफ म्हणटा, पण तरी सुद्दां हे उज्याचे खेळ तुमकां कोणें सांगल्या विदावट परमिशन? फायर डिपार्टमेंट हांव विसरलो, फायर डिपार्टमेंटाक सुद्दां हितून भितर ओडपाक जाय, नाजाल्यार हें शक्यच ना. सो कळ्ळें तुमकां आतां कितले डिपार्टमेंट आसा ते? म्हणजे एकूणच हो एक व्हडलो बंच जाल्लो आसा. पण बंच जाल्लो आसा. आमी एक बारकायेन थंय पळयलें की आज अपोजिशन आसा पळय तांचे आरोप सुरू जाल्यात. लोकल सरपंच आसा पळय ताणें थंय आरोप केले, आनी तो कोणाचेर आरोप करता? लोकल MLA आसा पळय मायकल लोबो, ताचेर आरोप करता. दुसरे वटेनच्यान अपोजिशन आसा पळय ते मुख्यमंत्र्याचेर आरोप करता. आतां जेन्ना आमी हे सगळ्यो गोश्टी पळयता न्ही, तेन्ना सरकाराचो आस्पाव ह्या सगळ्या गोश्टींनी आनी सरकाराची भुमिका कितें? हें फक्त हांव तुका बेश्टो आतां असो हो प्रसंग येदो मोठो आसा की म्हाका तुका बेश्टो मारल्या सारको करचो पडटलो. तुका आनी व्हडलें तेणी दुखचें रडल्या ना. सारकें करपाचें. हय, दुखचें ना तुका, पण बेश्टो रडल्या सारकें कर. कितें दीज आर क्रोकोडायल टियर्स. लोकांचे जे जीव गेले ते गेले, ते आज भोगता, तेंच्यो फॅमिली भोगता. तुमकां खंय पडलां तें? तुमकां तें लागत ना. तुमचें हें पॉलिटिकल बॅटल. तुमकां खरेंच जर हितून सिरियस हें आशिल्ली जाल्यार तुमी हें एडमिनिस्ट्रेशन खंय फेल जालें ताचेर भर घाला. इट इज नॉट अबाउट पॉलिटिशियन्स, इट इज नॉट अबाउट MLAs, मिनिस्टर्स. हें प्रशासन खंय फेल जालें तें जर काडशी. म्हणून हांव म्हणटा न्हू, प्रशासन फेल जावपाचें कारण ताचे नट बोल्ट्स पळय आसात ते ह्या पॉलिटिशियनांनी काडून दवरल्या, लूज करून दवरल्या. इतलोच. हें बरें इंजीन आशिल्लें, तेचे नट बोल्ट लूज केल्या. तेंच्यांनी लूज करून दवरलेलें आसा. हय, म्हणून ते फेल जाला. फ्लेक्सिबिलिटी जाय थंय आसूंक जाय. आसूंक जाय. आतां हितून आनी एक भाग आसा. आमी जेन्ना पळयता हातून जे मेल्या पळयत न्ही, जे ह्या क्लबाचे, नायट क्लबाचे कर्मचारी असले, स्टाफ असले, तितून रांचीचे लोक असले, उत्तराखंडचे लोक असले, बिहारचे लोक असले, हे सगळे भायले लोक असले. त्याचबरोबर 4 भितून फॉरेनर असले. तेच जर लोकल लोक हितून जर आसपाव असलो आनी लोकल जर गेल्ले जाल्यार थंय चित्र कितें आसपाचें? लोकल गेल्ले जाल्यार एका सिरियसनस, गंभीरता आनीक वाडपाची. पूण आय एम नॉट बिलिटलिंग द डेथ्स ऑफ दीस पीपल. जीव तो जीव, जीव तो जीव. तो कोणाचोय जावं, तो झारखंडचे जावं, मागीर गोंयकार जावं, कोणूय जावं. तुमी दुर्घटना मॅनमेड केली, दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट टू बी गॉन इन टू. गोंयकार आशिल्ले म्हणून व्हडलो मातसो फरक जावपाचो, कित्याक आज गोंय पेटपाचें मातशें तरी खंय ना खंय सरकाराचेर आनीक दबाव येवपाचो. पण सरकार प्रयत्न करतलो अशें आनीक 2-3 सस्पेन्शनां करून आपल्या वयले हांगा वयलें काडून अशें फापडून उडोवपाचो प्रयत्न करतलो, आनी हो ऑलरेडी जाल्लो आसा. म्हणून हांव परतो म्हणटा, तुमच्या आतां चॅनलांतल्यान सांगता, परत सांगता की तुमी ज्युडिशियल कमिशन बसयल्या शिवाय हाका दुसरो पर्याय ना. हांगासर ज्युडिशियल इन्क्वायरी बसोवची पडटली. जज जर असलो जाल्यार एक फरक आसता. जज असलो जाल्यार ताका जो पावर आसा, पावर टू समन, डिपोज, आनी लोकांक आपोवंक शकता. आतां पळय, विजिलन्स डिपार्टमेंटान हजारांनी कंप्लेनी पेंडींग आसा. विजिलन्स डायरेक्टरेट तेचेर एक्शन घेना. एक उदाहरण दिता पळय, पणजे डायरेक्टर ऑफ जनरल ऑफ पुलिसाच्या दोळ्या मुखार कझिनोचो जो वेव्हार चल्ला, फुडल्यानूच आसा सगळें. कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाच्या दोळ्या मुखार जो वेव्हार चल्ला, तो सगळेच जाणा कसो वेव्हार चल्ला तो. थंय कसले प्रॉब्लेम आहा, थंय केओटीक ट्रॅफिक, थंय अंधाधुंदी, म्हणजे काय बाजार कसो तो, म्हणजे दुसऱ्या सिटिझनाक आनी रायट ना. थंय बाउन्सर राज चल्ला, ते तेंच्या दोळ्या मुखार चल्ला न्हू. तुमी रावतले उजो पेटोसर, तुमी रावतले आनी कितें तरी एक इन्सिडंट जाय सर. कायदे कितें सांगता रे? कायदे फॉलो करा मरे तुमी. नो पार्किंग, नो पार्किंग. कोणें दिला तुमकां सवलत ती? तुमी हप्ते खाता, जाय तशे हप्ते खाता, आनी यू आर अलाविंग दीस नॉनसेन्स. आनी वेल्यान येता आनी मुखार प्रेसा मुखार कितें उलयता नाका जाल्लें. लेट ट्रूथ बी टोल्ड, तुमी कायदे पाळिना. तुमची मॅन्डेट कितें आसा? कायदे पाळपाची. म्हणजे सरकाराची, ऑफिसराची जबाबदारी आसा पळय ती कायदो पाळपाची. हांगासर आनी एक गोश्ट घडल्या, ती म्हणजे हडफडे नागवाचो सरपंच आसा पळय, ताका ह्या प्रकरणान अरेस्ट केलो. ताचो रोल भितून कितको आसा? डिटेन केलो ताका. आय विल डिजएग्री. पुलिसांचें कामूच नासलें ताका. काल संडे असोच, म्हणजे तो ही इज हेडिंग द पंचायत.
ताका तुमी ओडून हाडप तो कितें सांगूंक शकतलो त्या वेळार? ताजे कडेन फायल ना, ताजे कडेन कितें रेकॉर्ड ना, आनी ताका हाडून थंय डिटेन करप म्हणल्यार एक्चुअली दे ट्राय टू ह्युमिलेट हिम. आय टोटली डिसएग्री. ही मे बी रॉंग, आय डोंट नो. आतां फायल चॅक केली जाल्यारूच कळटलें कोणाचो रोल कितें आसा तो. पूण ताका थंय संडेचो असो उबारून व्हरप, ओडून व्हरप, म्हणजे आपयल्या सारको करप आनी बसोवप आनी दीसभर बसोवप, दीस इज टोटली रॉंग. हे सरकाराचें परत एक जग रिएक्शन. पळय रातचे तांकां सस्पेंड केल्या पळय, तसो ताणें सुरवातेक आपल्या वयलो प्रेशर पयस करपाक आनी मे बी पॉलिटिकल तेंची गेम आसतली ताका डावन करपाक हें केलां आसतलें. सरपंच इनवॉल्ड आसा जाल्यार रेकॉर्डाचेर कळटलें. सरपंच जर इनवॉल्ड आसा जाल्यार रेकॉर्डाचेर कळटलें. रेकॉर्ड आसूंक जाय. आनी सरपंच म्हणटा तो अंडर पंचायत राज एक्ट ही इज ओनली द फेस. इट इज द बॉडी दॅट टेक्स द डिसिजन्स आनी दोज आर इम्प्लिमेंटेड बाय द सेक्रेटरी. चुकता जाल्यार सेक्रेटरीन तांकां गायड करपाक जाय. आज बरेचशे सेक्रेटरी पंचायतीचें काम करिना, ते इशाऱ्याक रावता. वयल्यान कोण सांगतलो आनी पॉलिटिकल सामकें टोटल पॉलिटिसायज जाला म्हणटा तो पंचायत डिपार्टमेंट. हांव जाणा, म्हजे कडेन फाटीं हांवें तुका महादेव बाब एक विशय घेतिल्लो, टावन कंट्री प्लॅनिंगान अशें पास केलें म्हणून ऑटोमॅटीक पंचायतीन पास करपाची गरज ना म्हणून हांवें बेश्टोच एक इनॉक्युअस स्टेटमेंट मारिल्लो. सांगलें तुमी. ताजेर इतलें रिएक्शन जालें की पंचायतीचे खूब जाण म्हाका येवन मेळपाक लागले. आनी आमचे सावथ गोवा बरे पंचायत आसा, बरे पंचायती कितें बरें करूंक सोदता तांकां सुद्दां ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान आड घालता. आतां कांय पंचायती सोदता की आमी आमच्या हितून एक लिमीट दवरतले कितली कन्स्ट्रक्शन येवपाची. आमकां ही फुडें इतली कन्स्ट्रक्शनां आमकां परवडची ना. इतले दिल्लीवाले येवन भरता ते आमकां परवडचें ना. कित्याक आज हांव आनी एक सांगता, हांगा स्टेटमेंट करता, त्या बेल्टान कोलवा, शर्णावती, बेनावली ह्याच इतल्याच बेल्टान, बेतालबाती ह्या बेल्टान ऑलमोस्ट 500-600 विलाज इन द पायपलायन विथ इंडिविज्युअल स्विमींग पूल. एक विलाक एक स्विमींग पूल. कित्याक तांचो दिल्लीवाल्यांचो रिक्वायरमेंट न्हू तो सामान्य मनशाचो न्ही. सो हेंचे खातीर आज ही वेवस्था सारकी ओवर ड्रायव्हान गेल्ली आसा. पूण कांय पंचायतींक दिसता की ना, आमच्या लोकांक हें हँडल करपाक शक्य जावचें ना, वी हॅव टू स्टॉप दीस. ते स्टॉप करपाक गेले जाल्यार ते पंचायतींतल्यान BDOक सांगता पास कर रे ताचें, BDO करिना जाल्यार डायरेक्टराक सांगता पास कर रे ताचें. हे खंयचे नियम काय म्हणटा हांव. म्हणजे स्थानीक संस्था आतां तुमी ZPच्या इलेक्शनाक भोंवता, कित्याक भोंवता रे बाबा? कितें पावर आसा तुमकां? कितें करता तुमी? सगळें चल्लां ते इशाऱ्याचेर. म्हणून हे सेक्रेटरींक पयलीं टायट करपाक जाय. आनी ते पंचायत रॉंग जाता जाल्यार तांचो कायदो टू सी दॅट इट इज नोटिफायड टू द BDO हें सारकें कायद्यान ना. आय एम नॉट पार्टी टू दीस. हें करेक्शन करपाचें. पूण सेक्रेटरी तसलेच जाल्या. सेक्रेटरी पॉलिटिकल हेजेर चलता कित्याक दे आर एफिलिएटेड टू द डिपार्टमेंट. हय, म्हणजे जो वयरसून आदेश येता पळय तो फॉलो करत तेंच्यांनी वयपाचो. म्हणून सरपंच आसा पळय ताका अरेस्ट जावन ताका डिटेन केल्लो. पूण आनी एक गजाल जालें, ताचें म्हणणें कितें आसलें की आपणाक डिटेन करून दवरलो हांगासर, पूण खंयच्याच प्रकारचो तेजो स्टेटमेंट येवंक ना, ताका कांयच करून ना, फक्त ताका बसोवन दवरलो आनी ताका एक प्रकारचो हॅरेसमेंट थंय दाखयलो. आनी ह्या टायमार तेणी आरोप केले ते कोणाचेर केले? भारतीय जनता पार्टीचेर केले. आनी दुसरी गजाल लोकल MLA मायकल लोबोचेर तेणी आरोप केले. करेक्ट. आमी हें सगळें पळयता पळय तेन्ना आनी एक गजाल हांगासर आसा. अशाच प्रकारची एक व्हडली दुर्घटना घडलेली पळय, ती काणकोण हांगासर रुबी रेजिडन्सी आसा पळय, ती एक व्हडली दुर्घटना घडलेली. सादारणपणे 32 लोक मेल्ले थंयसर. आनी दुसरी घटना त्याच्या नंतर जाल्ली पळय ती शिरगांव स्टॅम्पेड, थंयसरूय लोक मेल्ले. पूण ह्यो पयलींच्यो 2 घटना पळयल्यो आमी जाल्यार सरकार कांयच शिकोवंक ना हितूनसून. हेंच आमकां दिसून येयलें. म्हाका एक सांगात, रुबी रेजिडन्सी जी आसली पळय प्रकरण जाल्लें, त्या टायमार तुमी ऑफिसर आसले. येस. मागीर तें नेमकें प्रकरण त्या टायमार कितें जालें? रुबी रेजिडन्सी 2014 जानेवारी म्हयन्यान जाल्ली घटना. आतां जानेवारी येवपाचो जालो. आनीक थंय मोठो एक हो जो हादसो जालो तेन्ना हांव एक सांगता, हांव डायरेक्टर ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन पळयतालो आनी ते एरिया म्युनिसिपालिटीच्या अंडर येता म्हणटकीच हांवें म्हज्या ऑफिसराक त्याच दिसाक, संडे आसले दिसा म्हाका, इट वॉज अ हॉलिडे, त्याच दिसाक गाडी धाडून सगळ्यो फायली हांवें म्हज्या ताब्यान घेतल्यो, सगळ्यो फायली, सो दॅट देर इज नो टेम्परिंग विथ एनी एविडन्स. म्हणजे काही भानगडी मागीर जावंक जायना म्हणून ते घेतल्यो आनीक म्हज्या ताब्यान केल्यो. पूण परतो तो सरकाराचेर इतलो प्रेशर आयलो तेन्ना मनोहर पर्रीकर CM आनीक 2012 तेंचें सरकार आयिल्लें, इतलो प्रेशर आयलो. आय हॅव सीन दॅट. तोच तो SOP तेंचो की बारीक सारीक मनशांक धरून भितर उडया नाल्यार सस्पेंड करा, सो दॅट आमचे वयले काडून आमी तेंचेर थापया. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना ताचेरूय प्रेशर येयलो न्ही. इतलो प्रेशर. 32 लोक ते कन्स्ट्रक्शन पडून मरप म्हणल्यार इट इज अ मेजर ट्रेजिडी न्ही. हेज्यावन व्हडली ट्रेजिडी जाली. सो तांकां भितर उडयले. आनीक पूण मागीर कितें जालें, मागीर एक ज्या कमिशन ऑफ इन्क्वायरी म्हणून बसयली आनी खुबशें कितें केलें. तो धब्यान पडलो आसतलो ते ज्या कमिशनाचो रिपोर्ट आज.
खंय तरी डस्टबिनान पडलो आसतलो, कोणाक खबर सुद्दां नासतली, कितले कोट्यांनीच पयशे मोडले ताचेर. म्हणून सांगता न्हू हांव, तुमी सांगला तशें नो लेसन्स लर्न्ड फ्रॉम दॅट ट्रेजिडी. तोय डिजास्टर, होय डिजास्टर. नो बडी इज फॉलोईंग द लॉ. थंय कितें जालें म्हणटा, थंय तें कन्स्ट्रक्शन वॉज सब स्टँडर्ड, पण थंय आमचे इंजिनियर कितले पर्यंत इनवॉल्ड आसले म्हाका खबर ना. पण कांय जाण म्हणटा एकाच दिसाक सगळें टाक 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 करून दिल्लें सगळें. तें इन्क्वायरीन आयलां आसतलें, आय ऑल्सो डोंट रिमेंबर इट सो मच. पूण एक कितें आसा, जेन्ना ती दुर्घटना घडली तेन्ना मागीर कितें तरी एक स्ट्रिक्ट आमी मेजर्स घेतले. फुडाराक कितें जालें म्हाका खबर ना. पूण परतो वेळ असोच आयलो की हांगा आतां दुर्घटना घडली आनी फुडाराक कितें जातलें म्हाका खबर ना. बॅक टू स्क्वेअर वन जातलें. सरकाराक एक खबर आसा की पब्लीक मेमरी इज व्हेरी शॉर्ट. फाल्यां दुसरें पिक्चर लागतलें, हें सगळें विसरून वयतलें. जॉब स्कॅमाचें येदें व्हडलो कांड जालो, तें आतां लोक विसरले, कशें तरी पालयलें. आतां 3 ऑफिसरांक सस्पेंड केले. त्या हितून पुजा नायकान गंभीर आरोप, मोठ्यांचेर आरोप केल्ले, ते पालोवन उडयले. सो डिस्क्रिमिनेशन हांगाच दिसता तुका. कोणाक भितर उडोवपाचें, कोणाक सस्पेंड करपाचें आनी कोणाक सोडपाचें हें तेंच थारायता. एक गजाल जाल्ली, जेन्ना रुबी रेजिडेन्सी प्रकरण जालें पळय, त्या हितून अनेक ऑफिसरांक भितून उडयले. तुमी आतां म्हटलें, मुद्दाम उल्लेख केलो तुमी, कितें म्हणो की जॉब स्कॅम जालें, पुजा नायका बरोबर अनेक लोकांक भितून उडयले. म्हणजे आज आमी बारकायेन पळयता पळय न्ही, तेन्ना एक गजाल दिसता की सरकाराचें धोरण आसा तात्पुरतें कांय लोकांक भितून उडोवपाचें, तें खंय तरी डायवर्शन करपाचें, लोकांक विसरूंक लावपाचें आनी मागीर फुडें वचपाचें. पूण कॉन्क्रीट खंयचेच डिसिजन सरकार म्हणटा तें घेवचें ना. आतां समजा एक आमी बारकायेन पळयता, अश्यो सगळ्यो दुर्घटना जायत आसा, तितक्या पुरती तेजी इन्क्वायरी जाता, कोणाक सस्पेंड करता, कोणाक भितून उडयता. पूण हें जर अशा प्रकारची दुर्घटना घडोवंक जायना म्हणून हांगासर कितें करचें पडटलें? सुरवातेकच सांगलां महादेव हांवें, एडमिनिस्ट्रेशनाच्या हितून इंटरफियर जावपाचें तुमी बंद जावचें ना, पूण कमी करचें पडटलें. आज पुलीस 90% पुलीस फोर्स डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्स्ड. आज 90% एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फोर्स डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्स्ड. 10% जे बरे आसा मनीस तांकां कोणशाक गुड्ड्याक मारल्या. सो ऑलमोस्ट 100% तुमी इन्फ्लुएन्स करूनच चलयता. सो हे फुडाराक जर आमी टाळटले जाल्यार SOP, BSOP, रेग्युलेशन्स, रुल्स, एक्ट हे सगळे जाग्यार आसा आनी न्यू इन्व्हेंट करपाची कांय गरज ना. तितलेच जर तुमी पाळीत जाल्यार व्हडलेशे कांय प्रॉब्लेम जावंक शकना. जस्ट लायक दीस बर्च बाय रोमियो लेन म्हणटा ती. आतां बर्च बाय रोमियो लेन एका हांगा उजो पेटलो, तुमी एक निजक रिएक्शन म्हणून आनी एक रोमियो लेन कितें आसा ताकाय सील मारलें म्हणटा कितें. सो सगळीच सिलां मारा न्ही आनी मागीर एक एक केस खोलायेन चवकशी करून सोडा न्ही. आज गोंयांत जाला कितें, आज नंगा नाच. तुमी व्हिडियो पळयला आसतले, भितर कितें चलतालें. हाफ नेकड बायलांक नाचोवप तितलोच एंटरटेनमेंट. तो कोणाक तरी येता तें पळोवपाक लोक येता, ताका मार्केट आसा म्हणून तुमी कितेंय करप. आनी आज हें गोंयांत घडटा अंडर BJP राज्यान. जे BJP पळय आपले व्हडले नॅशनलिजमाचे हेज्यो तेज्यो खबरो करता, ह्या राज्यान अशें घडटा आनी एवरीबडी एन्जॉयज इट. एवरीबडी मेक्स दॅट. आमी जर पळयलें जाल्यार हे जे आमी व्हिडिओ व्हायरल जाला ते गोंयचे कल्चर न्ही. आतां तो व्हिडिओ व्हायरल जालो म्हणून हें आमकां कळ्ळें की हें कितें चल्लेलें आसा तें आनी कोस्टल बेल्टाक कशा पद्दतीच्यो गोश्टी चल्लेल्यो आसा. आमी जेन्ना हें सगळें पळयता पळय तेन्ना सरकारान हें कल्चर मान्य केलां काय कितें, आनी तें केलां जाल्यार तें कित्याक लागून केलां? पयशाचे येणावळीक लागून केलां, स्वार्थाक लागून केलां काय कित्याक लागून केलां? पयशे फक्त पयशे, बाकी ताचो हेतू कांय ना. इतले आतां आशेचे जाले सगळे पयशां खातीर की पयशां खातीर कितेंय करूंक शकता. असले रामा काणकोणकारा सारके 10 जाणांक 20 जाणांक 100 जाणांक मारूंक शकता. पुजा नायका सारक्यांक कशें म्हणजे ती बाबडी फुडें येता कितें तरी सांगपाक तिकाच बळी करूंक शकता. जशें काय शी इज द ओनली सिनर, बाकी सगळे सेंट. फक्त पयशां खातीर हें जाता. म्हणजे एकूणच चल्लां पळय ज्यो गोश्टी बेकायदेशीरपणान चलता. हांगासर गोंयांत आरोप जाता की लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन टोटल कॉलेप्स जाल्लें आसा, करप्शन, रॅम्पंट करप्शन चल्लेलें आसा, इल्लिगॅलिटीज आहा पळय ते विचारपाच्यो ना, सगळें केंद्रीत जालां पळय तें पयशा कडेन केंद्रीत जालां. हें जेन्ना आमी पळयता पळयात न्ही, म्हाका एक सांगात, आज सरकारची वाटचाल आसा पळय ती गोंयच्या डिझास्टरा कडेन चल्लेली आसा काय कितें? कंप्लीट डिझास्टरा कडेन चल्लेली आसा. हें आज जर कंट्रोलान हो एक इन्सिडंट अनफॉर्च्युनेट घडलो तो घडलो. आतां आमचे कांय करूंक जायना, वी कॅनॉट टर्न द क्लॉक बॅक. तातूंतल्यान कितें तरी एक सुदारणा जावची ह्या हेतून जर सरकारान आजून पावलां मारीत, कित्याक तांचो थोडो काळ उरला
आनी म्हजी मागणी तुमकां चीफ मिनिस्टर की तुमी मातशे आतां तरी विचार करा, तुमचे ते मंत्रिमंडळान चड भरल्या, तुमचे ते 33 लोक भरल्या, तुमची ती बोट आसा पळय ती बुडपाक पावल्या, कित्याक चड भरल्या तुमी, वजन जालें चड. वजन चड जाल्लें आसा आनी सगळ्यांकच तुमी सॅटिस्फाय करता करता लोक हांगा मरतले आनीक मरतले. सो हातूंत कितें तरी कंट्रोल येतलो जाल्यार ते एडमिनिस्ट्रेटीव पळय सेक्शन आसा, जे काम आपल्या कायद्यान करूंक सोदता तांकां फूल लिबर्टी दिवची पडटली. तांकां आनीक तेंचे मदीं तुमी येवंक जायना. जी क्रायम करता तांकां क्रिमिनल म्हणूनच ट्रीट करचें पडटलें. तुमी ताचेर जर नियंत्रण हाडपाक लागले की कोणाक क्रिमिनल करपाचें आनी कोणाक सोडपाचें जाल्यार हें जावचें ना. नाजाल्यार हें अशेंच चालू उरतलें. अशेंच चालू आसतलें. कित्याक पयर आतां एका मंत्र्याचेर आनी एका ऑफिसराचेर जे आरोप जाल्ले, पुलीसच मुखार येता आनी तें सगळें पालोवन उडयता की कांय ना म्हणून. पुलीस स्वता येता आनी मुखार. हें केन्ना पळयलां तुमी? एक स्टेटमेंट ना त्या हेजो ऑफिसराचो, एक स्टेटमेंट ना त्या मंत्र्याचो. यू हॅव डिसायडेड इट इन हीज फेवर. ना, हेजेर आतां गोंयभरांत एक चर्चा चालू आसा. आनी ती खंयची चर्चा चालू आसा? रामा काणकोणकर प्रकरण जालें, ताका प्राणघातक हल्लो जालो, तेजेर ताका अर्दो मेलो केलो. त्याच्या नंतर रामान स्वताचो स्टेटमेंट दिलो. कितें म्हणून? की आपणाक दुबाव आसा की ह्या प्रकरणात मंत्री रोहन खंवटे आसा, त्याच बरोबर मुख्यमंत्री आसा. पूण हें सगळें थंयच उरलें आनी हाजेर स्टेटमेंट दिवंक लागले कोण? पोलीस स्टेटमेंट दिवंक लागले, पोलीस क्लॅरिफाय करूंक लागले. म्हणजे जेन्ना संबंधीत व्यक्ती आसा पळय ते तोंड बंद करतात आनी पोलीस जेन्ना स्टेटमेंट दिवंक लागता पळय, ताचो नेमको निव्वळ अर्थ कितें? की हें सगळें धांपपाक लागून येयलां, पालोवपाक लागून येयलां, काय कित्याक लागून येयलां? अशेंच चल्लां. आनी आतां तशें हायकोर्टान आमकां हेंय बी मेळना की सो मोटो एक्शन घेवपी. की पयलीं अशें जातालें की जेन्ना प्रशासन सारकें वागना, सेन्सिटीव केसींनी इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जायना, तेन्ना ते आपल्या ताब्यान सुद्दां घेताले आनी आपल्याक रिपोर्ट कर म्हणटाले. अनेक सुमोटो घेताले. हय. ह्या सुद्दां प्रकरणान म्हजी जर विश आसाच की हायकोर्टान जर ती एक दखल घेवन जर आपल्या कडेन दवरलें आनी ह्या पुलिसांक जर फर्माण मारलें की वॉट एवर इन्व्हेस्टिगेशन इज डन, यू हॅव टू रिपोर्ट टू अस. कित्याक ते जजीस जाण आसता क्रिमिनल प्रोसिजर कसो आसता तो, त्या प्रमाणे जर केलें जाल्यार कितें तरी भायर सरतलें. तुमी कितलीं कोणाची नांवां घेया, तुमकां कोणाचेरूय दुबाव व्यक्त करा, कांय जावपाचें ना. कित्याक हे एक डिस्क्रिमिनेटरी एटिट्यूड जो आसा पुलिसांचोच न्ही, इवन प्रशासनाचो, हो सगळे कडेन पळोवपाक मेळटलो. जितलो तूं सोसायटल लॅडराचेर सकयल आसा तितलो तूं बळी जातलो आनी जितलो तूं वयर आसा तितलो तूं सुट्टलो. दीस इज क्लियर. एक तुमी हांगासर नमूद केल्लें कितें म्हणून की पोलीस आसा पळय तांचेर खूब व्हडलो प्रेशर आसा. ते वयरसून आदेश येता पळय त्या पद्दतीन वयता. समजा एखादो मनीस पुलिसा कडेन वयता कित्याक लागून आपणाक न्याय मेळटलो म्हणून, ते मेळना. तुमी मदीं एक उल्लेख केलो कितें म्हणून की ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावंक जाय. कारण अश्यो अनेक केसीस आसा जांकां संदी मेळोंक जाय थंय पावपाक लागून. मागीर ह्या प्रकरणात ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची आनी ह्या बाकीच्यांक सगळ्यांक संदी मेळोंक जाय अशें कितें तुमकां दिसता? हय, म्हाका दिसता ज्युडिशियल इन्व्हेस्टिगेशन, हांव जस्ट एक सजेशन दिता, ज्युडिशियल इन्व्हेस्टिगेशनाचो टेन्युअर 3 म्हयन्याचो आसचो. 1 म्हयन्या भितर ह्या इन्सिडंटा बद्दलचो रिपोर्ट त्या ज्युडिशियल कमिशनान सबमीट करचो आनी उरलेले 2 म्हयने ह्या सबंद गोंयच्या जनतेक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची की ज्या ज्या ऑफिसांनी त्या तक्रारी घेवन गेल्या, ज्या ज्या विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन वेळा वेळार ते तक्रारी घेवन गेल्या आनी तांकां न्याय मेळना, ते ह्या जजा मुखार तांकां मुखार तेजे दवरपाची संदी मेळची. तेन्ना कितें तरी उक्तें जावंक शकता. नाजाल्यार सगळें गुड्ड्याक पडलेलें आसा. आज 10,000चे वयर विजिलन्स डिपार्टमेंटान कंप्लेनी आसा. हांवें आयकलां तेंचे हात बांदून घातल्या म्हणून, कांयच करपाक जायना म्हणून. कित्याक जेन्ना डिपार्टमेंट चलना आनी अशें कायद्याचें उल्लंघन जाल्लें आसता तेन्ना नॉर्मली एक मनीस विजिलन्सा कडेन वता आनी विजिलन्साचेर जर हात बांदून घातल्या जाल्यार आनी कितें उरलें मागीर विशय थंय सोंपलो. विशय सोंपलो. त्या मनशाक न्याय मेळपाचो ना. न्याय मेळपाचोच ना. आनी तो मनीस कितली म्हणून ताका ताकद आसतली परत परत हायकोर्टान वचपाक? आनी कितें गॅरंटी आसा तुजे जजीस त्या मनशाच्या फेवरानूच दितले म्हणून कितें तरी न्याय? आतां ह्या गेल्या 4-5-6 म्हयन्यान 50 PIL डिसमीस जाल्लीं आसा, समरीली डिसमीस जाल्लीं आसा. सो यू कॅन इमॅजिन वॉट इज हॅपनिंग. PIL डिसमीस जाता. PIL डिसमीस जाल्लीं आसा हायकोर्टान. आनीक सगळेच शॉक जाता की अशे डिसमिसल पळोवन, ऑर्डरी पळोवन, जे ऑर्डरीक इवन लॉजीक नासता केन्ना केन्ना. पूण दॅट इज वॉट वी हॅव टू एक्सेप्ट. मागीर ते म्हणटाले इट्स अ ज्युडिशियल ऑर्डर. चलवाच सुप्रीम कोर्टान. कोणाक ताकद आसा ह्या देशान सुप्रीम कोर्टान वचपाक? कोणाक ताकद आसा ह्या लॉयरांचे, सुप्रीम कोर्टाच्या लॉयरांची फी दिवपाक? थोडे बाबडे अशे प्रो बोनो करता, पण कितले जाण करतले आनी कितले जाणा कडेन पयशे आसतले? सो ही परिस्थिती अशी करून दवरल्या. परत एकदां आमी फायनली हे नायट क्लबाचो विशय जेन्ना घेता, अग्नी तांडवाचो विशय घेता, 25 लोक मेल्ले आसा भितर. सगळे
इलिगॅलिटीज आमी पळयल्यो, लायसनां ना थंय, डेमोलिशन ऑर्डर आसली, हें सगळें आतां ह्या लोकांक न्याय मेळटलो जाल्यार तेंच्यांनी कितें करचें पडटलें? थोडे दीस रावचें पडटलें सरकार कितें करता तें पळोवपाक, कित्याक तें कालूच घडलां, पयरूच घडलां. आनी कांय अशें दिसना, चड करून हे विक्टीम फॅमिलीज जे आसा ताणें फुडें येवचें पडटलें. ह्यो फॅमिलीज जर येत आनी कांय दिसना, कितें बरें जाल्लें दिसना, सारकें मार्गार गेल्लें दिसना, जाल्यार तेणें कोर्टान वयचें पडटलें. हायकोर्टान दाद मागची पडटली, नाजाल्यार इवन सुप्रीम कोर्टान. आनी फॉरेनर मेल्यार तेंच्या एम्बसींतल्यान सुद्दां ताणें दबाव हाडचो पडटलो की आमकां सारके खोलायन चवकशी जाय म्हणून. म्हणजे तुमी एक हिंट दिता, जर न्याय मेळोंक जाय जाल्यार तुमकां हें करचें पडटलें. हें करचें पडटलें. कित्याक म्हाका एकच सोप आसा, ते फॉरेनर जर तेंचे फॅमिलीन हें घट धरलें, कित्याक हाजे पयलीं खुबश्यो फॅमिलीज आयिल्ल्यो आसा जेन्ना ड्रग ओवरडोज, हो आमी एक इम्पॉर्टंट पॉयंट मिस केल्लो आसा. ड्रग ओवरडोज जावन कितलेशे फॉरेनर यंग भुरगीं चलयो बी मेल्ल्यो आसा, तेंच्यो फॅमिली येवन हांगा सामकें म्हणजे जतनायेन कांय फाटीं फुडें पळय नासतना ताणें आपल्या एम्बसींतल्यान वयल्यान प्रेशर हाडून जस्टीस मेळोवन दिल्ली आसा आपल्या भुरग्यांक. भुरगीं मेलीं पूण सोडूंक ना कांय जाणांनी. तशेंच भशेन जर ह्या लोकांनी फुडें येत आनी सरकाराचेर इंटरनॅशनल जर प्रेशर हाडीत थ्रू द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स, मे बी कितें तरी जावंक शकतलें, नाजाल्यार हें अशेंच पालतलें. ज्युडिशियल कमिशन जर बसयलें जाल्यार एक होप आसा अशें म्हणटा हांव. कित्याक सोंपेपणी आमी त्या ज्युडिशियल ऑफिसरा कडेन, जस्टिसा कडेन वचून आमची दाद मांडूंक शकता आनी त्या रिपोर्टान मागीर कितें येता तें आमी पळोवंक शकता. इतलेंच. म्हणजे एकंदरीत आमी एक गजाल हांगासर पळयता, येदी व्हडली घटना ही अडफळ्याची घडली आनी हेज्या फुडें अश्यो जर घटना घडोवंक जायना आनी ह्या लोकांक जर न्याय मेळोंक जाय, तेंची दाद कोणी तरी आयकून घेवंक जाय, जाल्यार हांगासर ज्युडिशियल इन्क्वायरी ही करची पडटली. जेणे करून जे पिडीत आसा लोक, जांकां अजून न्याय मेळना सगळे कडेन. हांव एक आनीक उदाहरण दिता पळय. बागा वचत, बागा थंय वयर दोंगरार एक सामकें जुनें रिट्रीट हावस आसा, कॅथलीक रिट्रीट हावस अशें कोणशाक वयर. थंय रिट्रीट म्हणल्यार थंय झोन ऑफ सायलन्स, थंय अशें मेडिटेटीव हितून लोक आपलें कितें तरी करता. थंय सुद्दां आज रातचे वेळार इतले मोट्यान म्युजीक थंय तें गाजता पळय, त्या रिट्रीटाचो अर्थच थंय सोंपता. तूं कितली कंप्लेनी कर, सोंपेपणी कांय सुदारणा जायना. सो अशें कित्याक जावचें? सो हे असले पिडीत लोक, रायट फ्रॉम कोस्टल बेल्टान चड हें, रायट फ्रॉम केरी टू पोलें, जे लोक आपल्या न्याया खातीर झुजता तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची म्हणून ह्या हितूंतल्यान हे ज्युडिशियल कमिशन जर बसयलें आनी ताचो स्कोप जर वाडयलो, टर्म्स ऑफ रेफरन्स जर वाडयले, जाल्यार खूब कितें तरी जावंक शकतलें. म्हणजे हांगासर आमी थारता आसतना एकूच म्हणूं येता, ह्यो अश्यो गोश्टी ज्यो जाता पळय त्यो घडोवंक जायना. हेज्या फुडें सरकाराकूय खंय तरी चपराक मेळोंक जाय, अधिकाऱ्यांनी हातूंत लक्ष घालून आपली जबाबदारी सांबाळूंक जाय. जाल्यार हाची खंय तरी चवकशी जावची पडटली, ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची पडटली आनी हातूंतसून जे पिडीत आसा पळय तांकां ह्या सगळ्यांक न्याय मेळचो पडटलो. एक 2 मिनटां तुमकां कितें सांगपाचें आसा लास्ट जाल्यार तुमी सांगूं शकता. एकच मिनटांनी सांगता. तुमी आतां अधिकाऱ्यांनी काम करचें म्हटल्यार अधिकारी आमचेर फावोर करिना काम करून. त्या अधिकाऱ्यांक पगार आमीच घालता. आमचो सबंद म्हणजे टॅक्स पेयराचो पयसो जो आसा तो तेंच्या वेलफेअराचेर वयता, तेंच्या पगाराचेर तांकां पयशे मेळटा, काम करपाक पयशे मेळटा. सो यू कॅन अंडरस्टँड. काम करून व्हडलो कांय फावोर करिना, कोणाचेर मेहरबानी करिना, ताणें आपलें काम करचें. आनीक वेळ येयलो जाल्यार दे हॅव टू फेस इट. पॉलिटिकल कितें जातलें गोंयांत? आरे गोंयांत इल्लेशें मरे, कितें करतले? हांगाच्यान मडगांव धाडटले तुका, नाल्यार आनी खंय केप्यां धाडटले, आनी कितें करतले व्हडलें? कर्नाटका. हय, ते तूं कारवार जिल्ल्यांतल्यान तुका थंय आनी शिमोगा धाडटले, आनी खंय धाडटले, बेंगलोर धाडटले, अशें प्रकार ना. महाराष्ट्रान सावंतवाडीच्यान तुका सोलापूर धाडचें ना, असो कांय प्रकार ना न्ही. सो हे जे कामाक लागता ताणें चिंतपाक जाय. काडून तुका आनी खंय तरी मारतले. बेटर टू बी सेफ दॅन सॉरी. हॅलिश बाब, तूं आमच्या स्टुडियोन आयले, कायद्या संदर्भातली बऱ्यापैकी म्हायती दिली. असली प्रकरणां घडोवंक जायना जाल्यार कितें करचें पडटलें, गोंय सुरक्षीत उरोवंक जाय, गोंयच्या लोकांक न्याय मेळोवंक जाय, अशा प्रकारच्यो दुर्घटना पुन्हा घडोवंक जायना आनी गोंयची बदनामी जावंक जायना. हाका लागून हॅलिश बाब तुम्ही बऱ्यापैकी आमकां म्हायती दिली, इन्फॉर्मेशन दिलें आनी तुमचो फाटलो जो प्रशासकीय अनुभव आसा पळय तेच्यो सगळ्यो गोश्टी हांगासर मांडल्यो. तुमकां धन्यवाद. देव बरें.